कोणाच्यो म्हशी कोण काडटा उठा बशी तसलें मडगांव जालां। मडगांव पालिकेच्या वाठारांत रेंट बायक आनी कार ऑपरेटर आपली स्कूटरी आनी दुचाकी पार्क करून दवरतात। हो कायद्याचो भंग जालोच ते भायर थळाव्या वेवसायिकांकय मार बसपाक लागला। हांचेर खर कारवायची मागणी फुडें आयल्या आनी ट्रॅफिक पुलिसांनी कारवाय करपाची शिटकावणी दिल्या। भटक दिली वसरी भट हातपांय पसरी म्हणटात तशें रेंट कार आनी बायकवाले मडगांवां वेवसाय करतात खरे, पूण पालिका वाठारांत भौशीक सुवातांनी आपली दुचाकी पार्क करून वतात। फाटल्यान कितें अडचणी येतात तांकां पडिल्लेच आसना। पालिकेंत कामां घेवन येतल्या तशेंच मार्केटिंगा खातीर येतल्या गिरायकांक आपल्यो गाडयो पार्क करपाक सुवातच उरना। देखून गिरायकांचेर परिणाम जाल्ल्याची पसरकारांनी कागाळ केल्या। आदी आयकात न्यू मार्केट ट्रेडर्स असोसिएशनाचो अध्यक्ष विनोद शिरोडकाराक। सध्या मडगांव मार्केटांत एरिया भायली एरिया फूल लोक सकाळी गाडी दवरतात ते सांजचे काडटात आनी एक्चुअली खंय पणजे लोक वता ते मडगांव भायल्यान मार्केटां भायल्यान थंय ते गाडी दवरून वता। आमी पुलिसे कडेन मागता कंटिन्यू गाडी दवरता त्यो तेंच्यांनी काडच्यो, कित्याक गाडी दवरतले आमगे गिरायक आसा तें गाडी दवरपाक आमकां त्रास जाता आनी त्या गिरायकाक लोकांक गाडी दवरून आमच्या भितर मार्केटांत येवपाक मेळना। लोक घुवन मागीर मार्केटां भायर वयता आनी वेपार करता, ते आमचे गिरायक पिड्याता। ज्या म्युनिसिपालिटी ट्राफिकान आनी मडगांव टावन पुलिसांनी तांकां गाडी त्यो तांकां तालांव दिवचो, कित्याक ते वेपार घालून दवरतात, तांकां तालांव दिवचो ना गाडी उबारून व्हरचें, हें हांव तेंचे कडेन मागता। दक्षिण गोंय ट्रॅफिक एसपी धर्मेश आंगले कारवाय करपाचे तयारेत आसा। तो म्हणटा आपूण ह्यो दुचाकी उखलपाक तयार आसा, पूण त्यो दवरप खंय? दवरपाक सुवात जाय न्हू, तांकांय पालिकेचोच आदार जाय। नगरसेवक महेश आमोणकारान सांगलें आमी सुवात सोदतात, हो प्रस्न जाग्यार घालपाक बसकाय आफयतले। आयकात। त्या खातीर आतां आमचो आंगले साहेब जो एसपी आसा धर्मेश आंगले ताका मेळ्ळो, ताजे कडेन उलयलो, डिस्कस केलें आनी पयर आमी हाजे कडेन गेल्ले, ITO आमचो डायरेक्टर फ्रांसीस ताजे कडेन गेल्ले आनी एका मेळून आयले आनी आतां आंगले साहेबान सांगलें तें म्हाका की तांकां पार्किंग तशें करपाक मेळना म्हणून खंय दिसांनी तांगेले कन्सर्न ऑफिस आसता त्या ऑफिसा भायर तांच्यान दवरप गाडी आनी तांचे पिवप, लोकांक अशें त्रास करप न्ही म्हणून ताणें सांगलें आपूण एक्शन घेता। फक्त ताजी मागणी कितें आसा, जर खंयची व्हेकल हाडले जाल्यार तांचे कडेन प्रायवेट सद्या हांगा आमच्या पोलिसे कडेन सद्या जागो ना, बस स्टँडा फुडें आल्यार प्रॉब्लम जाता म्हणून तांणी एक लेटर केल्लें आसा म्युनिसिपालिटी कडे आमकां जागो दिवचो म्हणून। त्या प्रमाणे ताणें तें लेटर म्हाका दाखयलां आतां आनी त्या प्रमाणे त्या लेटरा प्रमाणे हांव चीफ ऑफिसरा कडेन CP कडेन आमचो चेअरपर्सन दामोदर शिरोडकर जो आसा ताजे उलयता। फक्त म्युनिसिपालिटी कडेच न्ही, जितले जाग्याचेर पळय जितले पब्लीक पार्किंग स्पेस आसा, पब्लीक म्हणजे ज्या जाग्याचेर पब्लिकान पार्किंग करपाचें त्या जाग्याचेर रेंट बायकाक तो पार्किंग स्पेस ऑक्युपाय करपाक रायट ना। कायद्यान तांणी तांच्या ऑफिसां कडेन पार्किंग करपाचें आनी थंयच्यान तांणी हायर करपाचो असो कायदो म्हणटा। आतां तांच्या कन्विनियन्सा लागून ते हांगा थंय तर करत आनी जर तर जनरल पब्लिकेक ते पार्किंग लॉट मेळत ना, वी विल कम डावन व्हेरी हेविली ऑन देम। लेट दीस बी अ वॉर्निंग एन हॅपी मडगांव म्युनिसिपालिटी कडेन पार्किंग जाता ते कडेन हांव ती गाडयो उबारपाक तयार आसा। हांवें एक्चुअली ही गोश्ट म्युनिसिपालिटीक बसून सांगल्या की म्हाका खंय तरी जागो दिया त्यो गाडयो दवरपाक। सो ती जर तर हांवें जप्त केल्यो त्यो म्हाका कस्टडीन दवरपाक म्हाका जागो जाय पडटा आनी तो गेटेड कॉम्प्लेक्स आसा। गोवा 365 खातीर मडगांव सावन संदीप तुयेंकार।